हांव येयला प्रायमाका शॉपिंग करपा. म्हाका न्हू, बेबीगे रोपा शॉपिंग. तुगे न्यू बॉर्न बेबी रोप सोदपा is also a challenge, कित्याक तेगे अमकी वेट आसता आनी सायज आसता. जाय जाणान आमकां रोप दिलेलो, बट तो तेका व्हडलो जाता. सो म्हाका स्पेसिफिकली तेगे सायज आनी तेगे मेजरमेंटा प्रमाणे तेका रोप घेवपा पडटा. पयर बेबीन म्हजे बब केल्ले आनी आज म्हजे वॉमिट केला. How is the feeling? Very nice, emotional, happy, you know, everything. बेबीके first जें आसता, that is always precious. First काका, फर्स्ट पिईंग. तूं चेंज करता गेले. हय, सद्या क्रिसियन मातशें बेडाचें आहा. तें रिकवर जावपा पासून हांव चोयता तेका. सगळें म्हाका मेळटा अंदाज. म्हाका सत क्रिसियनाय मेळटा तें म्हळ्यार. इवन मागीर आतीचे पासून मुतले तें इन the hospital. इतू दीस हांवें गेली पॉटी चेंज केल्या, पूण आयज जो तेणें बॉम्ब घायला तो म्हज्यान वास पासून घेवपा जायना. हें क्रिसियनाक कितें खाता तें म्हाका खबर ना. तूं म्हाका खावयता and this is from the father heredity. वीस हांव हिसाब करपा. हांव जेलना पासून आज आनी हांव जेना आसत म्हाका. आंटी येते, आंटी खबर घेवपा. कितें घेवन दाखय गो. बरो दिसता, सिरियसली व्हेरी नायस. हें पार्सल धाडा सिपोनियान फ्रॉम आयलंड. आनी त्या टिशर्टा वर्डिंग्स एश मुटाय, मामी, आंटी आनी भुरगें क्यूट आनी डॅडी लकी, डॅडी क्यूट ना.